subject, Baregoin. Also these अनेक परिश्रम से रहना लेता है। हित अमूची प्रार्थना अनेक हित अमूची मागने मानसानी मानसाशी मानसा समवागन यह प्रार्थने अमी अम्चा आइचा सगले वनस्थान योग करता आइचा है सुवारे अम्का मुख्य सुवारे मुलगा अपने कंपोंचे कंपोंड कोस्टस एमसीजे अंदर भुमानेश्वर इजुदर फर्नांडिस से जिन जगपात आत्मची शक्षण है जिन जगपात आत्मची शक्षण है आत्मयक जगपात कर्तुवांची शक्षण है कर्तुवां जगपात कार्याची उमेद जाए अनि कार्य जगपात उड़ीची उड़बा जाए अपने कर्तुवानी, अपने जीने आकार दीती, जांचा हाथ कन्ना चरित्या उड़ाना, त्या हाथ दानी दान दीती, त्या हाथ सामाजिक प्रवृत्ति आधार दीती, समाज त्या उदरगति चालना दीउं, जिस रात कष्टोपी अशे निस्वार थी, अनि निष्ठावंत राजकारणी पुनास्वन समाज का है अपने गणतंत्र अनुभवन जाने अपने आत्मयाची शक्ति जागीर है अशे चिकाटीचे कार्य करते गोय राज्य विधानसभा के वांगली अनि है कार्यावली के मुख्य सिरे आदरणीय इदूर फर्नांडिस सर जय शाही के बड़ा बड़ा तुम्हें उपाट मोक दाखेगा त्या चाहिए पालक, शिक्षक, विद्यार्थी अनेक सभी बड़े मापती, तुमका चाहिए या वर्षों की जिसका क्या कार्य हुई, खुशी नहीं उतारता। सुंदर है वो हाथ, सुंदर है वो हाथ, सृजन करते जो सुख से, धीरज से, सच से, साहस से हर क्षण हर पल हर दिन हर युग फटले कई वर्षा सावन सामाजिक चळवळी तो घटक जाऊ लहान वड वावरात अपने सोबीत हात आणि घुसपैर्या ज्या समाजान मजे मूर्त घडवल्या त्या समाजाचे जेडे धान वड रूपात पारित करपाचा हवेस घेऊन सध्या गावचो पंच है नात्यान गावात भांगराची देग रावपाचो यत्न करपी आमचे शाळेचो माजी विद्यार्थी फटले काही वर्षा सावन शाळेचे उदरगती अर्थी तशाच हेर अंगाने आधार करती सादोक्षम गावचा पंच आणि आईचो मानाजी सेवक ते दीपेन प्रभुगावकर तुम्ही गावचे आणि पैंगे ग्रेट पंचायतीचे प्रतिनिधित्व करतात सादोक्षम स्कूल तुमका येतात जीविताची माती हंगा जायते गाण करता जीविताची माती माती हंगा जायते गाण करता ती भांगर खडूस पप फड्यातच जमता एका मोठे आशून सरकारी सादोळशी शाळेत एका उंचेल्या पावण्यार पावोवपाचे व्हड सपन काळजात बाळगून ती पालखी आपल्या वांगड्यासहित गाडी बुजार घेतली आणि गावच्या एका लहानशा स्कूलात शहरातल्या स्कूलाकडे स्कूला करपा इतने भर करी स्कूलात नवे आयाम दिले आणि त्या दिवस रात दीस धामाचे पावळे गाणी रचविले आज दिसता ते त्या धामाच्या बुनियादीचेर उभे राविल्ल्या सपन जातो शिल्पी श्री उल्हासभाई भाटीकर सर आजच्या ह्या सुवाळ्याची तुम्ही अजमानती करता तुमच्या विचारांना खेण खेण कुत्रांच्या पास्केत घालून कवितेच्या पायघर गाणी घडवले खेण खेण उतरांच्या पास्केत घालून कवितेच्या पायघर गाणी घडवला मेळेगावच्या नय म्हणून नितळ चिकणाच्या लुकसान ते पुसला
याच काळातल्या उमाळ्यांनी सदोशा स्कुलात वेगळी आणि नवी नजर दिवपाची नजरे आदल्या सगळ्या पालक शिक्षक संघाच्या वांगड्या भाषेनी तितल्याच पोटतिडकीन वावुरपी आणि वावुरता असा एक प्रामाणिक वावुरपी आमच्या पालक शिक्षक संघाचो अध्यक्ष भोमानस्थ दिवाकर बाब पागी तुमकां आमचे भुरगीं आमचे सगळे पालक आणि बरे माती मागपी देव करता. आयची आणि एक बरी घडणी म्हणजे शुभयोग अशें हांव म्हणटा. भोमानस्थ इजोर सर सगळ्यांक मुखार घेवन वता आपल्या बरोबरचे ल्हान व्हड अशें म्हणून तातूंत भेदभाव करिनासतना सगळ्यांक मुखार घेवन वचप हें आपलें काम अशें ते धरतात. तांचे बरोबर आशिल्ले सहकारी जे तांकां प्रेरणा दितात तातूंतलेंच एक प्रेरणास्थान भोमानस्थ दोतोर केजी फर्नांडीस ज्याने हालींच आपले PhD कंप्लीट केल्या आणि खूप शिकून खूप व्हड झाला अशा तरेचो एक मोवाळ काळजाचो बरो एक कलाकार ज्याचे पिक्चर आणि अशा तरेचे वेगवेगळी पिक्चरां आता येवपाचे आसात अशा तरेचो एक बरो आर्टिस्ट आणि सगळ्यात महत्वाचे म्हणल्यार खूप भावार्थी प्रेमळ सिन्सियर अशी जायती विशेषणां आता लावपाक येता अशे तरेचे व्यक्तिमत्व आमच्या ह्या वेदियेराक आसा. सादोळशेची मोहिनी देवी आणि सादोळशेची रुजाय सायबी हांचे आणि आनीक आशिल्ले लागीं आशिल्ले सगळ्या देवांचे आशिर्वाद हे माचयेर पडूं हे माचयेर बशिल्ल्या सगळ्या मानेस्तांचेर पडूं माचये भायर आशिल्ले आमचे पालक भुरगे आणि बरे मागपी तुमच्या सगळ्यांचेर पडूं म्हणून आमी मागतात. आमच्या वर्सुकी स्नेह सुवाळ्यात आमच्या प्रेमाचे अत्तर शिपडपाक हांगा उपस्थित आशिल्ले पत्रकार भाव जायत्या स्कुलांतल्यान त्या त्या स्कुलाचे टिचर शिक्षक इजोर सरांची प्रेरणा जे तांचे बरोबर सहकारी म्हणून वावुरतात ते सगळे आमचे आदले विद्यार्थी जाणी 100% परंपरा स्कुलाच्या रिझल्टाची टिकवून दवरल्या ते आमचे सगळे भुरगे आदले हेर माजी विद्यार्थी आमचे बरे मागपी वेगवेगळ्या विद्यालयाचे शिक्षक हेडमास्तरी थंय आसात सर्व शिक्षा अभियानाचे आणि KDIचे ऑफिसर अधिकारी सगळे पालक आमचो प्रकाश बाब डेकोरेटर आणि ह्या स्कुलाचेर भांगराचो कळस चढून वावुरपी आमचे आदले तशेंच आतांचे सगळे शिक्षक आणि भुरगीं काळजांतल्या उमाळे येतात मतींत एकार येत काळजांतल्या उमाळे येतात मतींत एकार येत ल्हारां जशी दर्यांतली येवन फुट्टात दर्या देगेर जिवितांतले हे वेची खीण कवितेन भरता जिवितांतले हे वेची खीण कवितेन भरता गुथून उतरां झालों तुमच्या स्वागतांत सोदता सगळ्यांक माई मोगान परतून एकदां पालक शिक्षक संघ भुरगीं सगळ्यांचे वतीन सगळ्यांक फ्लावर्स एड ब्युटी टू एव्हरी ओकेजन अँड नो फंक्शन इज कंप्लीट विदाउट द फ्रेग्रन्स ऑफ फ्लावर्स. रिक्वेस्ट आवर स्टुडंट मास्टर क्रिश टू प्रेझेंट फ्लावर्स टू आवर चीफ गेस्ट श्री इजिडोर फर्नांडिस. वहिनी नमस्कार करता आणि
व्यासपीठावर बसते आजचे अन्य उद्योगपती आमच्याचे आमदार तसेच स्थानिक पंच नितीन प्रभू गावकर भाटीकर सर आणि आमचे मुख्याध्यापक तसेच पालक उपस्थित विद्यार्थीवर आणि शिक्षक या सर्वांचे स्वागत करून शाळा समोर सादोळशेच्या 2018-19 या वर्षाचा संक्षिप्त अहवाल आपल्यासमोर प्रस्तुत करतो. सादोळशे शाळा समूहात 4 प्राथमिक विद्यालये येतात. सरकारी प्राथमिक विद्यालय अर्धपण, सरकारी प्राथमिक विद्यालय सादोळशे, सरकारी प्राथमिक विद्यालय मुठाळ आणि सरकारी प्राथमिक विद्यालय पाणीपण या चारही प्राथमिक विद्यालयात 4 शिक्षकी 4 सरकारी शिक्षक असून पॅरा शिक्षक त्यांना मदतीला मिळतात. त्याशिवाय एक इंग्रजी शिक्षक मिळतो. एकूण 4 शाळांत मिळून 39 विद्यार्थी आहेत. जून महिन्यात सर श्री सुदेश नाईक यांच्या अध्यक्षतेखाली बैठक होऊन विविध उपक्रम व स्पर्धा यांचे नियोजन करण्यात आले, जेणेकरून मुलांचा शालेय अभ्यासक्रमाबरोबर सर्वांगीण विकास व्हावा आणि त्यांच्यातील सुप्त गुणांना वाव मिळावा हा येतो. या शालेय वर्षात वेशभूषा स्पर्धा, चित्रकला स्पर्धा तसेच इतर लहान लहान स्पर्धा तसेच बाल मेळावा आणि क्रीडा स्पर्धा तसेच स्वच्छता उपक्रम असे घेण्यात आले. मुलांनी उत्स्फूर्त सहभाग घेऊन आपले प्रावीण्य त्यामध्ये दाखवले. बघतेही मिळाले. आज या वार्षिक स्नेह संमेलनाच्या दिवशी समूहातील मुले सांस्कृतिक कार्यक्रम सादर करणार आहेत. तसेच मुलांची पालकांसह शैक्षणिक सहल जानेवारी महिन्यात होणार आहे. या स्पर्धा किंवा उपक्रम यशस्वी होण्यासाठी सरकारी माध्यमिक विद्यालयातील शिक्षकांचे आम्हाला मार्गदर्शन व पूर्ण सहकार मिळाले, याबद्दल मनपूर्वक धन्यवाद. शाळा समूहाचे अध्यक्ष श्री सुदेश नाईक सर यांचे बहुमोल मार्गदर्शन तसेच शाळेच्या कर्मचारी वर्गाचे सहकार्य मिळवून दिल्याबद्दल त्यांचे आम्ही धन्यवाद. पालक शिक्षक संघाचे पालकवर्गाचे तसेच SMC पदाधिकाऱ्यांचे मी यावेळी शाळा समूहाचे उपक्रम यशस्वी करण्यात हातभार लागल्याने आभार व्यक्त करून Now our teacher Sir Anand Desai will present before you the report of our high school. A warm good evening to one and all, respected dignitaries on the dais, parents, ex-students, spectators, teachers and my lovely students. I am glad to present before you the annual report of activities and achievements of our beautiful institution. Our school comprises of Headmaster Sri Sudesh Nai, 4 non-teaching staff and a set of 16 dedicated, creative, trained teachers. By the grace of God, we are gifted with 178 sweet students and very supportive parents. It is our pride to keep before you the academic result. From standard 5th to 8th, result is 100%, 9th 58% and 10th result is 100%. In 10th, there were 20 students, from which 1 student secured distinction, 7 students first class, and 12 students secured second class. Cultural activities, all the national and state level days were celebrated to inculcate spirit of patriotism and qualities of respect and unity. On account of national days, various competitions were organized to boost competitive attitude and confidence, like quiz competition, science and math project competition, clay molding, Govt IT competition, drawing, mehendi, rangoli, kite making and kite flying competition, rakhi making, collage competition, best out of waste, bread making, dahi handa competition, akash kandil and wallpaper competition. Even competitions for teachers were held. Sports, motivation and encouragement is the driving force of our institution. School participated at taluka, district and state level in different sports events and winner of football under 17 boys at taluka level and runners-up in semi-final at district level. In throwball under 17 girls, school team is runners-up at taluka level. 5 students of our school qualified for district level
athletic meet and two students at state level. In primary middle school sports too, we won second place in both categories. Art and music, under talent search, school participated in drawing competition, collage competition, paper craft competition. Our student Riya Kumarpan secured second place in monologue competition. Student Siddhi Bhagat secured first place in light classical singing, Hindustani. And student Tushi Naik secured third place in light singing, Bhakti Geet at Taluka level, organized by Art and Culture. School participated in drawing and essay writing competition on the topic Swachh Bharat and Village Development, organized by Village Panchayat Panguni on 1st December 2018. And our student Siddhi Bhagat secured second place in essay writing. Suvidha Thakkar secured third place in essay writing, and Krish Pagi secured second place in drawing on Swachh Bharat. Our students won second place at Taluka level group singing in Lokotsava 2018 and won third place in group singing organized by Bal Bhavan. Also won second place in group singing organized by Akar Canacona. Student Kushi Naik secured first place in solo singing, and student Riya Kumarpan secured third place for monologue in Lokotsava 2018. Our school secured second place for state level drama competition organized by Kala Academy Goa. Also second place for best actress Kushi Pagi, best costume Richa Pagi, best acting certificate Riya Kumarpan, best script Viraj Gayak, best direction Priyanka Gayak, our drama teacher. School secured third place for one act play organized by Kalakar Sangh Karakola. Best actress Chaitanya Naik, best dialogue delivery Riya Kumarpan. Also secured third place for one act play organized by Akar Karakola. IT and health. Under NSCF subject, different activities have been organized for 9th and 10th, which gave boost and inspiration to the students to enlighten their knowledge. The IT students visited higher education colleges such as Don Bosco College of Engineering, Margao, Sri Rajeshwar Institute of Engineering and IT, Shiroda, and Homeopathy College, Shiroda. Healthcare students visited Community Health Center, Canacona, and Community Health Center, Bali. Other achievements: Raj House Vitran, Goa's popular publisher, State Bank of India, and Canacona Senior Citizen Forum felicitated our school for obtaining 100% result in SSE. Our student Miss Richa Pagi achieved Samrat Student Award this year from International Samrat Club. We have won the prize of Clean and Beautiful School. This evaluation was done by Village Panchayat Panguni. Other activities: school celebrated National Science Day and conducted science and maths project competition. On account of Gandhi Jayanti, we organized cleanliness drive and awareness rally. Observed World Population Day. Organized various competitions on Children's Day. Recently on 15th and 16th December, we organized 2 days residential camp for standard 9th and 10th under Samagra Shiksha Abhiyan, in which resource persons were called to guide on career in business, communication skills, yoga and pranayama, ICT in education, and health education. Teachers of this institution update and upgrade their knowledge via workshops, seminars, and orientation courses conducted by SSA, Directorate of Education, SCRT, Department of Art and Culture, Department of Science and Technology, Marathi Vidyan Parishad, Goa Board, etc. We appreciate the work of PTA under the leadership of Mr. Divakar Paji. PTA fully supported and cooperated in every moment, also helped and sponsored in their kind gesture. With this kind and honored note, I like to take your leave. Thank you, ladies and gentlemen, for giving me a patient hearing. Enjoy the evening. Next level, in the school, as well as at Taluka, district and state level. To announce the high school level prizes, I call upon our teacher, Chabazilia Barete. A very fine good evening to one and all. Soglen Tumka, Kushal Gurit, Ani Maya Mogan Borili, Isaac Audeta. Honorable and respected dignitaries on the day and also of the day, parents, well-wishers and all who are gathered here like a family. A family that prays together
stays together goes the same. As this is our annual day, we get the opportunity to come together and to see the different talents which are and will be performed by your children. So firstly, we have to be grateful to our Heavenly Father in the name of our Goddess Mohini and our Lady of Rosary for giving us to attain this special day. Amcha iskolache barik nodren poleteli amchi Mohini Devi ani tosit ya vatarantli rujai saibin sogliya vaita vignanji amka ani tumka samanteli aiz ya velar tancha nave hav deva dinvastani argadika odis amka sogliya anga power kelya khati. Speak less to people whom you love most, because if they can't understand the silence, then they can never understand the words. As we know, rivers do not drink their own water, trees do not eat their own fruit, clouds do not destroy crops. Similarly, good people live for others. Education is not how much you have committed to memory or even how much you know. It is being able to differentiate between what you know and what you do not. So now, this is the time to see the academic performance of the students in the high school section. Our education system is been going on as per CCE Act from standard 1st to 8th, and it is not being implemented in standard 9th and 10th. So, to encourage them to score maximum marks during the whole academic year, we award the first three rank holders. Similarly, now the first three students from these two classes are to be awarded for their academic performance of the school. In standard 9, first rank was secured by Ms. Shruti Ullas Thakur. Taking, and there is also one more prize for her, taking into consideration all the factors such as regular attendance, assignments, etiquette, rapport with classmates and schoolmates, there is a trophy to the outgoing students of this institution, and she stands as ideal student. And this year, this trophy also goes to Ms. Shruti Ullas Thakur. May I request our today's chief guest, Sir Isidorio, to honor our students. Thank you.
Appreciation can make a day. Appreciation can make a day. Even change a life. Your willingness to put it into words is all that is necessary. Since last 5 years, our school are achieving 100% results in our school. So, different clubs from Canacona, SBI Canacona, Rajwang Vikram team has every year felicitated to our teachers for achieving 100% results for their success. Likewise, we are also felicitating to our students for 100% results to motivate and encourage to our students. So, here are the names of the students. From our guests. I would like to request our today's guest of honor, respected Srigipin Prabhu Gaonkar, to express his thoughts. Sadolxem school, school at the annual gathering of Amchimudi Azarashile, Amte Kankonje Amdar, Sri Isdur Bab Fernandez, Tase Amte school at the Maji, Headmaster, Sri Ullas Sar Bhatikar, PTSA Chairman, आणि काणकोण म्युनिसिपालिटीचे काउन्सिलर दिवाकर बापागी या शाळेचे हेडमास्टर सुदेशर आणि आमचो अमित केजी सगळी भुरगी पेरेंट्स टीचर्स आणि इतर जे आज प्रोग्राम आले सगळे गावचे लोक पहिले सुवातेर शाळेचे टीचर्स आणि नॉन टीचिंग स्टाफ हांकां हांव कॉंग्रेच्युलेशन करतां की कंटिन्युअस 6 ते 7 वर्सां ह्या शाळेक 100% रिजल्ट येता आणि मधी 1-2 वर्सां एक भुरगो खंय तरी 1% चुकलो म्हणून ती 99.99% झाल्या पण आम्ही 100% धरून या आणि त्यांच्या खातीर जाहीर रीती हांव शाळेचे हेडमास्टर तांचे स्टाफ आणि त्यांच्या बरोबर नॉन बाकीचो स्टाफ आहे टिचिंग स्टाफ तांचे जे हांव जाहीर रीत्या खुबशे आभार मानता आणि कॉंग्रेच्युलेशन तांकां दिता आतां आणि हे जेन्ना 100% रिजल्ट येता वो एक सराचो किंवा एक टिचराचो अचिव्हमेंट असो ना तितलो अचिव्हमेंट जेन्ना एसएससीतल्यान भुरगीं पास जातात त्या भुरग्यांचोय आसता आणि तांच्या पेरंट्साचो आसता की शाळेचो जे कितें शिकतात ते घरा कडेन वचून रिव्हिजन करप ताजेर आनी हे करप म्हणटकीर भुरग्यांची स्कील आनी वाडटा आनी हे सगळें जाता तेन्ना म्हाका एक दिसता की खंय तरी ह्या वर्सा हांवें आयकलें की जी स्ट्रेंथ आसा ती भरपूर वाडोवन जवळ जवळ 180 स्टुडंटाचे पावल्या आनी आमच्या ह्या स्कुलांत तशें पळोवपाक गेल्यार सादोळशा वयलेच भुरगे येता अशें ना फॉल तरी ते माशां हे ओवरऑल सगळे काणकोणचे भुरगे ह्या शाळेंत येतात आनी ते पेरंट्सांकय बी दिसता की ह्या शाळेंत जर भुरगे धाडत जाल्यार कितें तरी आपले भुरगो बरो शिकतलो हांगा कितें तरी बरें एज्युकेशन मेळटा आणि हाजे वयल्यान कळटा की सरकाराची शाळा आम्ही सरकारी शाळा म्हणून हाजे पयलीं भुरग्यांक धाडनासतले पूण सरकारी शाळे भितर कितें तरी बरें क्वॉलिटी एज्युकेशन मेळपाक लागलां हाजी एक ही झलक आसा आनी हें सगळें जाता तेन्ना म्हाका याद जाता की 10-15 वर्सां पयली गजाल जेन्ना ह्या शाळेंत एक शाळा बंद पडपा टायम आयलो 30-40 भुरग्यां स्ट्रेंथ नाशिल्ली आनी त्या टायमार आज देवादेन आमचे मदीं जे परतून आमदार आसात इजदर बाब फेर्नांडीस ते आशिल्ले आनी ताणें हांगा फोर्सान ही शाळा बंद जावपाक जायना ही शाळा परतून चालू जावपाक जाय म्हूण मोठो प्रयत्न करून उल्हास सरा पाटेकारा सारको मनीस ह्या परतून ह्या सादोळशा शाळेंत हाडलो आनी तांच्या प्रयत्नान ही शाळा चालू उरली
या शाळेचे बी मोठे इतिहास आहे की थोड्या पेरेंट्सांना खबर ना दिसता ही शाळा म्हाका दिसता हांगा आयकल्या प्रमाणे पुर्तुगीज काळा साकून ही हांगा शाळा चलताली आणि सादुलशार इतिहास असा की साधारण चार पांच लोकां तरी नॅशनल अवॉर्ड हांगा बरी हे म्हण हांगा अवॉर्ड मेळ्या चार जाणांक सादुलशार तशे उल्हास सराक आमकां स्टेट लेवलाचे अवॉर्ड मेळ्ळ्या अशे तरेचे बरी टिचर सादुलशार जाल्ले आसा हाची बरी परंपरा हांगा सादुलशार ह्या स्कुलां आसा आनी ही मुखार अशी चालू उरतली आनी ताजे खातीर जे जितले पेरंट्स आनी बाकीच्या लोकांनी भुरग्यांक धाडून एज्युकेशन हांगा वाडपाक आनी शाळेचे नांव वाडपाक हातभार लायला तांचे हांव खूब आभारी आसा आनी देव बरें करूंक जाता किंवां म्हाकाय बी एक उमेद की हांव ह्या सादोळशा शाळेंत शिकलां आनी ह्या गांवचो पंच म्हण केन्नाय कितें समज सरान उलो मारलो जाल्यार म्हजे प्रमाणे कितें आसा ते प्रयत्न हांव करतां तशेंच आमचे जे आतां ऑनरेबल आमदार आसात तांकांय बी हांव खूब आभारी आसा की तांणी बी समज कितें स्कुला बद्दल किंवां डेवलॉपमेंटा बद्दल जर कितें सांगिल्लें प्रोपोजल किंवां पेंडींग प्रोपोजल आसात जाल्यार ती केन्नाय खंयचो मनीस आनी खंयचो गांव पळयनासतना मोठी मनान पास करणारी आसात म्हाकाय उमेद दिसता की हो जो देवळा कडेन वचपाक रस्तो आनी कांय इंटरनल रोड्स आसा आमचे जे आमी चार पांच वार्ड म्हण कंबायन करून घाल्ले ताजे ऑलरेडी हॉटमिस्टाचे टेंडर तांच्या आशिर्वादान पास जाल्ले आसा फक्त हांव आमदारा कडेन मागता की बेगीन वर्क ऑर्डर इश्यू करून ताजें काम चालू करचें की रस्त्याची अत्यंत गरज आसा कांय इंटरनल रोड्स कांय हॉटमिक्स जातले चार पांच वॉर्डाचे म्हळ्यार अशे तरेचे प्रोपोजल्स आहा आमचे हांगा पयलीं आनी ताणें काम अशें पास करून जें आमचें एग्जिबीट जाल्लें आसा आनी दोन तीन कामाचे टेंडर जाल्ले म्हणजे ताणें ह्या सादोळशा स्कुलाक आनी सादोळशा गांवचो प्लस हांव म्हणटा म्हगेलो तसो न्ही दर्या पैंगीण पंचायत दर्या आमच्या सरावंडींग गांवचो विकासाचेर लक्ष घालचें आनी ताचे बरोबर म्हाका आनीक सांगचेच दिसता की आतां आमी आयकता पळयता की कचऱ्याचो प्रश्न जो सामको जटील जाल्लो आसा हांवें एक सादोळशार एक इन्सिडंट केल्लो की आमी प्रयत्न करतात पंचायतींतल्यान की खंय तरी वेट आनी ड्राय गार्बेज खंय तरी एक जाग्यार पडची पूण आमच्यो जी कांय अडचणी येता तांच्यो जायना जाल्यार आमचो एक भाव सादोळशा वयलो तो ड्राय कचरो सदांच काणकोण म्युनिसिपालिटी व्हरून उडयतालो तो भायर उडयनाशिल्लो तो व्हरून एक डस्टबिनां घालतालो पूण खंयचे कांय म्युनिसिपालिटीचे ड्रायव्हर आनी म्युनिसिपालिटीचे कांय लोकांनी ताका अटकाव केला आनी तांचे ताचेर अक्षरशा आंगार वचून ताका मारपाक गेल्ल्या भशेन केलो ताणें म्हाका तुमच्यान फोन केलो तो मातसो थरतल्लो भिलो म्हणटा असो इन्सिडंट जाता तो कचरो भायर उडयनाशिल्लो म्हण हांव आमदारा कडेन मागता रिक्वेस्ट करता समज जाता जाल्यार आख्खी काणकोणची काणकोण पंचायत आनी म्युनिसिपालिटी लागून एक ड्राय आनी वेट एक प्लांट जाता जाल्यार कंबायन करून घालचो जेणे फाली अशी ती की कचरो वा कचरोच तो फाली म्हगे घरा पर्यंत जावं नाल्यार पंचायती जावं म्युनिसिपालिटी आमी म्युनिसिपालिटी वतात म्युनिसिपालिटी निवड दिसली आमकांय बरें दिसता म्युनिसिपालिटीचे लोक पंचायती अशें जावपा नजो तूं पंचायत तूं म्युनिसिपालिटी अशें जायनासतना आमदारान तातूंत लक्ष घालचें अशी म्हजे कडेन जायत मागणी आसा जर जमनीची गरज आसा जाल्यार पैंगीण पंचायती कुमुंदादीची जमीन आसा आनी पैंगीण पंचायतीचे कुमुंदादीचे लोक सदां कॉपरेटीव आसात जमीन दिवपाक कंबायन आमची तयार आसा पंचायत म्हण सुद्दां की कंबायन जर एक गार्बेजीचो प्लांट जर घालचो तातूंत कोणीय यूज करूं दी आनी कोणीय गार्बेज हाण उडोवं दी तातूंत ट्रिटमेंट जावन कंबायन पंचायत म्युनिसिपालिटी कशें जावं दी आमी प्रश्न तो जर सगळ्यांची इच्छा आसले जाल्यार सुट्टलो हें तुमचे कडेन जाहीर मागणी करता आनी तुमची नजर ह्या आमच्या वाड्याचेर शाळेचेर आनी मतदारसंघाचेर उरची इतली अपेक्षा धरता आनी तुमच्या सगळ्या लोकांक मुखार क्रिसमस आसा न्यू इयर आसा हाजी क्रिसमसाची सगळ्यांची उनूनच परबी आनी न्यू इयराची परबी मुखाल्ले वर सगळ्यांक बरें वचूंदी आनी म्हाका हांगा आपयलो आनी दोन उतरां उलोवपाक दिलीं ताजे बद्दल शाळेचे हेडमास्टराचे आभार आसा देव बरें करूं लायक टू रिक्वेस्ट आवर प्रिसायडिंग ऑफिसर रिस्पेक्टेड सर उल्हास भाई पाटीकर टू प्रेजेंट हिज प्रेसिडेंशियल एड्रेस वेगळी बशिल्ले भोवमानेस्त हाचे आयचे मुखेल सोयरे आमचे तालुक्याचे आमदार मिस्टर बाब फेर्नांडीस त्या भशेन ह्या पंचायतीचे स्थानीक पंच म्हजे विद्यार्थी ह्या शाळेचे विद्यार्थी बाब विपीन आमचे बाब के जी जे इंजिनियर बाबाच्या सांगातान भौसाचो वावर करपाक सदांच एक्टीव अलर्ट एनर्जेटीक आसतात करपाक ते बाब के जी त्या भशेन पीटीएचे चेअरमॅन बाब दिवाकर बाब म्हजो सक्सेसर सुदेश बाब हेडमास्टर ह्या शाळेचो मुखार बशिल्ले जायते भोवमानेस्त जांकां आमी तांच्या माना प्रमाणे
मुखार हाडून बसोवपाक शकनात पूण ते भौसा मदीं एडजस्ट जावन आसा एडेप्टेबिलिटी ह्या लोकां कडेन आसा म्हणून ज्या जाग्यार कदेल मेळटा ते थंय बसल्यात ते सगळे बुजुर्ग जाणटे नेणटे ह्या संमेलनात आनी खास करून वेगळेवेगळे वाठारांतल्यान आयिल्ले इतर शाळांचे शिक्षक इतर इन्स्टिट्युशनचे कर्मचारी वर्ग आमच्या पालकांचे काही सोयरे भुरग्यांचे काही सोयरे आमचे आयल्यात ते आमच्या शाळेची नाव खेळ आयकून किंवा हो एक ल्हानसो सुकुल्लोसो वाठार सोबीत वाठार ह्या वाठारांत गॅदरींग पळय म्हणून आयिल्ले काही लोक ह्या शाळेचे शिक्षक ह्या शाळेचे कर्मचारी आणि ह्या शाळेचे सदांच मोग दवरपी इतर इन्स्टिट्युशनचे इतर शाळांतले इन्स्टिट्युशनांतले जे शिक्षक आमच्या भुरग्यांक कोच करतात आमच्या भुरग्यांक मदत करतात ते थोडे आसा ताका ना पूण आज एक प्रिझायडींग ऑफिसर म्हणजे लागू जावन आसा की ह्या सगळ्यांच्या आदारान ही शाळा वयर सरल्या आणि तांकां देव बरो करून दिवपाचो आज म्हजो दीस हांवें सांगिल्लें की हांव चड उलोवचो ना आनी हांव खरेंच चड उलोवचना म्हाका काही हेल्थाचे प्रॉब्लेम आसात आय एम नॉट परमिटेड टू बी विथ द पब्लीक अशे हेल्थाचे प्रॉब्लेम आसात तरी आसतना इजदनॉप येता आणि वर्सात एक ज्या शाळेंत हांवें जीव वतला असे लोक म्हणतात पूण जीव सगळ्यांक वतला तो हांवें सगळ्यांक वळणी घेतला आणि त्या जाग्यान केला गांव करता फेस्त आणि पिर्जंतीचे नाव कसे फेस्त करत गांव आणि पिर्जंतीचे नाव तशें म्हाका तें नांव मेळ्ळां सगळ्याच्या तुमच्या आदारान आनी अशें शाळेच्या गॅदरिंगाक म्हज्यो बारीकश्यो हेल्थाच्यो हें हांवें मुखार करप आनी हें नसतना रावप किंवा उलय नसतना रावप हें म्हाका थोडेशें बरें दिसना आनी हांव खास करून आज शाळेचो रिपोर्ट प्राथमीक विभागाचो रिपोर्ट आनी हायस्कुलचो रिपोर्ट दोनी आयकत आसतना म्हाका खूब बरें दिसलां आनी हांव परत ताची पुनरावृत्ती करतना रिपीट करतना आनी ह्या शाळेचो निकाल 100% लागतकीर आमच्या बाब बिपिनान ह्या भुरग्यांची कपडे करचे खातीर ज्या पद्दतीन आपलें कॉन्ट्रिब्युशन ताणें दिलां ह्या वावराक ताजोय बी आमी दखल घेतल्यात आनी हांव ताका देव बरो करून म्हणटा म्हजे आभाराचे भाशण न्हय पूण हांव एकूच सांगूं सोदतां एज अ प्रिझायडींग ऑफिसर अध्यक्ष ह्या मातशे हाजो एनुअल स्पेशल गॅदरिंगाचो सदांच येतालें हांव आय एम अ लास्ट पर्सन टू लीव दीस डिवायस आफ्टर वेन द गॅदरींग गेट्स ओवर गॅदरींग सोंपतकीर हांव लास्ट बॅच करपी मनीस पूण आज म्हाका तें शक्य ना लास्ट पर्सन जावपाक तेन्ना हांव मागता सगळे कडेन सादोळशा शाळेचें गॅदरींग हें श्री मोहिनी आनी श्री रुजाय सायबीण हांच्या वेगार आशिल्ल्या हायस्कुलाच्या भुरग्याचें गॅदरींग हें न्हय फक्त सादोळशाचें गॅदरींग हें जावन आसा आख्ख्या काणकोणच्या सिलेक्टेड पालकांच्या भुरग्यांचें गॅदरींग आनी ताका लागून हांव सगळे कडेन मागतां की असोच मोग सादोळशें गव्हर्मेंट हायस्कुलाचेर तुमचो आसचो आनी असोच तुमी तुमच्या भुरग्यांक ह्या शाळेंत धाडून तुमच्या भुरग्यांचो भितरलो जो कितें फुडार आसा भितर जे इनबॉर्न टॅलंट जे आसात तांकां बरें सारें सोप घालून ह्या टिचरांनी एक नावाजतीक भुरगे ह्या शाळेंतल्यान भायर पडले आनी ते भारताचे एक बरे नागरीक जावपाक पावले अशें आमकां सगळ्यांक आयकुपाक मेळपाक जाय इतलें हांव मागतां आनी इश्वर बाब आतां फुडें उलोवपाचें आसा तांकां दुसरे कडेन वचपाचें आसा पूण ते स्मॉल बट स्वीट उलोवपी म्हूण फामाद आसात ते व्हावनात केन्ना तांचें भाशण तुमी बरें आयकून घेवचें वोट ऑफ थँक्स आनी फुडलो जो कार्यावळ आसा कार्यक्रम जो आसा सांस्कृतीक कार्यक्रम तो सगळो बरे तरेन तुमी ताका दाद दिवची बरी इतना तेन्ना ताळी मारच्यो तुमचे कितेंय इनकन्विनियन्स तांकां घडले जायत तर ते आज ह्या भुरग्यांक लागून सरस्वती देवतेक लागून सोशून घेवचें आनी तुमची मदली एक जनरोसिटी तुमची मदली एक उदारकाय तुमची मदली कधी एक एटिकेट्स हे सगळे आर्ट टेस्ट केले वचचे अशें मागता आनी भायर भितर जे सगळे कोण आसात ताचे कडेन परत एक फावट मागता नमळाये की सादोळशा वेले गॅदरींग इजिदोर बाब मुखेल सोयरो विपीन आमचो गेस्ट ऑफ ऑनर आनी आमकां एक दोतोर पी एच डी केलें ताणें बाब केजी आनी आमच्या सगळ्यांच्या सांगातान आयची गॅदरींग बरी जालें आनी शेवट पर्यंत तें खुबूच बरें जालें आनी बरी गॅदरिंगाचो आस्वाद आमकां मेळ्ळो अशी नामना मेळटली जायत तुमचोय एक रोल आसा तो म्हळ्यार जेन्ना तुमकां खंयची कला भुरग्याची बरी दिसता तेन्ना मोठ्यान ताळी मारून ताका दाद दिवपाक जाय ताळ्याची एकच खबर सांगता
आणि हाव म्हणजे दोनत्रा सोपयता अशी म्हणतात की जो मनीस जन्माक येता ताणे आपल्या बर दिसले की ताळी मारपाक जाय ताळी मारल्यो की एक खुशालकाय ताळी मारल्यो की एक व्हायब्रेशन ताळी मारल्यो काळजा कडेन धरून एक वेगळो ताजो साक्षात्कार आसता आणि जो मनीस ह्या जिवीतपणात ताळी मारपाक कंजुसी ताळी मारपाक बारीकसाण ताळी मारपाक खावटाणपणां करता ताका फुडलो जन्म जेन येता तेंका अशें ताळी जावन भोंवता तें आमचें घेवन ये म्हण हांव सगळे कडेन मागता ह्या जन्माक तुमी भरपूर ताळी मारात त्या भुरग्याच्या कार्यावळीक आनी एक बरो रसीक स्रोतो आमकां गॅदरिंगाक मेळ्ळो अशें सुरेश बाबा आमच्या सगळ्याच्या निश्चय अशें हांव मागता बरी सांग हांव देता क्रिस्मसाची सगळी वातावरण सगळें सुरू जालां आनी बरो क्रिस्मस आनी फुडली नय वर्स बरें येवचें अशें मागता आनी दोन उतरां सोपयता देव बरें करूं And now the time has come for us for which we all are eagerly waiting. So I would like to call upon our honorable chief guest of today's function, Sri Isidore Fernandez, to address the gathering. Mananit, amche guest of honor, Bab Vipin Prabhugaonkar, amche awadeche panch, ek bura social worker, bura hard working panch, tashench, amche sir, आदले हेडमास्तर बाबुल्लास तशेंच आमचे प्रेजंट हेडमास्तर बाब सुदेश डॉक्टर माय कलीग डॉक्टर केजी आनी पी टी ए चेअरमॅन बाब दिवाकर पागी काउन्सिलर आमच्या काणकोणा म्युनिसिपालिटीचे एक बरो हडेकान सोशल वर्कर ऑल द टिचर्स टिचींग एन्ड नॉन टिचींग हिंगा जमिल्ले ह्या इस्कॉलाचे भुरग्यांचे आवय बापूय मिडिया प्रेस आनी मोगाच्या भावान भयणांक पयलीं सुवातेर हांव शाबासकी दितां आमच्या सगळ्या टिचरी टिचींग आनी नॉन टिचींग कारण जो रिपोर्ट हांवें आयकलो आसा हिंगा फॉर लास्ट 6 to 7 इयर्स 100% रिजल्ट Congratulations to all the teachers, headmaster, and all the students. I install my 100% result down to that. By Maji Icha, my wish, Jenna 100% that tenna, one of the students should be outstanding in all of Kanpana. 100% we get, but we should come first in Kanpana among all the students. That is the prime objective of any school, to represent the school by coming first in the whole of Taluka, afterwards state level. I'm not saying they should not come state level, but they should go. So this is my wish, ki teacherini ani vavuche, ki ek koni student, pudla rizalta, ki baba outstanding gavcha, amcha Kanakona Taluka. I am visiting all these last few days, visiting most of the schools as chief guest, addressing the gathering. But I have a note that the scholar is a gathering of 90% of the variety program is to dance, dance. My suggestion to the headmaster and the teacher, when a student leaves the school, after you have a student, they are leaving the school. They should project what they have learned here, not only in studies, but in social life. Now, social life for us today, what is affecting more is the old age parents. If you produce one skit, how a child should treat his old age parents. And sadan swalamitika boy hai santa, ki I will not encourage old age homes in Kanpana. I will not encourage. Because it is the duty of every child to look after his parents. So my advice to the variety program organizers, teachers, they are skit to make gotta poite. 90% of their dances gotta bhurgan. I am not against. But primary section bhurgan nachle, okay. But je level bhurgan reasoning asa, tanka ek baba skit dakhavun jay.
above 60 age, जे पेरेंट्स आ सीनियर सिटीजन आ तंका आम्ही कसे हेल्प करू शकता, कसे रिस्पेक्ट देऊ शकता, कसे एक भुटो आई बापाक आपल्याला ट्रीट करू शकता ते हिंगा शिकवू. स्लोली कम डाऊन कम टू बिलो 60. हाऊ वी शुड बी इन सोसायटी, व्हॉट हॅव वी लर्न इन द स्कूल, आम्ही किती शिकल्या या स्कॉलात, फक्त बुक्स काय? आम्ही एक रिस्पॉन्सिबल सिटीजन म्हणून भाई सरळ जाय सरळ. दिस इज इम्पॉर्टंट. सो माय रिक्वेस्ट टू टीचर्स, सी दॅट नेक्स्ट सोशल गॅदरिंग ऑर स्कूल गॅदरिंग तुम्ही थोडे पण बाबा स्किप करा. कितेंय बाबा तुमकां हेल्प जाय टू ऑर्गनायज दीस, आय एम देर, प्लीज आस्क मी. आय नो सर यू एनी टायम आय फायर यू, यू आस्क मी, आय विल गिव्ह यू. सेकेंडली आमकां जाय गव्हर्मेंट इतलो पयसो मोडटा तो. एक एक इस्कॉलान एक चार भुरगीं आसता टिचर शिकयता, दोन दोन पगार थोडो टिचरी गव्हर्मेंट स्पेंडींग. हूज मनी? इट इज पिपल्स मनी, लोकांचे पयसो. हाव टू युटिलायज दॅट मनी इन अ बेस्ट पॉसिबल वे, आमी ते करूंकच जाय. आयज आमची इस्कॉलान ती गव्हर्मेंटान चोरू चालू केल्या, दे आर फ्रॉम एजीस. पूण आयज आमच्याच लोकांनी ही प्रायवेट इस्कॉलां चड केली आनी गव्हर्मेंटानी आमी अक्युजींग तेंकां चड हेल्प केलो आनी गव्हर्मेंट स्कूल आयज बंद करपाक लागलो. दीस इज माय पॉयंट ऑफ व्यू वीच वी शूड नॉट डू इट. कित्याक आयज आमकां गव्हर्मेंट स्कूल जाय, ते गव्हर्मेंट स्कूल गिव्ह बेटर फेसिलिटी, सगळ्यो फेसिलिटी दिता. आनी त्या पासून हांव सदांच आयज आयज गव्हर्मेंटाचो रिप्रेझेंट दिलो. हांव सांगता मॅनेजमेंटान पीटीए की बाबा तुमचे कितें अडचणी आसा, कितें डिफिकल्टी आसा. सपोज यू कॅनॉट टच द हायस्ट एज्युकेशन मिनिस्टर, कॉन्टेक्ट मी, आय वील सी दॅट यू करता. आय रिमेंबर हे इस्कॉल बंद पडटाले, गांवचो लोक एकठांय जालो, म्हाका 20 वर्सां मायज जाले आसतले, गांवचो लोक एकठांय जालो इस्कॉल बंद पडटा म्हणून. आय सेड इस्कॉल बंद पडटा, वाय वील सी डॉक्टर विली एज्युकेशन मिनिस्टर. आय वेंट टू हिम, आय सेड गव्हर्मेंट स्कूल यू क्लोज प्रायवेट स्कूल बट सी दॅट गव्हर्मेंट स्कूल फंक्शन. आनी त्या दिसाक हे अप्रुवल मेळ्ळे. आयज उल्हास वाटिका सराक हांव शाबासकी जाय, कित्याक ताणें बरें स्कूल दवरपाले म्हणून. कित्याक हांव फेल आसा ना, कित्याक हांव झगडलो गव्हर्मेंटा कडेन हें स्कूल दवरपाक. आनी हांव सरप्रायज ही एजोड इमार बंद केन्ना. आय वॉज शॉक, आय नॉट सी, बट इट्स आय एम वेरी हॅपी दॅट देर इज इम्प्रूवमेंट एन्ड 100% रिझल्ट. कीप इट अप लायक दीस ओनली. एन्ड वन्स अगेन आय वूड लायक टू सी ऑल युअर टिचर्स, कॅन आय कॉल युअर टिचर्स ऑन द स्टेज प्लीज? ऑल टीचर्स, टीचर्स एन्ड नॉन टिचिंग प्लीज कम ऑन द स्टेज, लेट मी सी यू ऑल. टीचर्स इन टीचिंग एन्ड नॉन टिचिंग स्टाफ प्लीज कम हियर, लेट मी सी, लेट पेरेंट्स सी ऑल्सो. आय बापूय पळोवंक न्ही तुमी सगळ्यांक बरें रिजल्ट दिलो, म्हाजी साबास्ती तुमची साबास्ती. थँक्यू टिचर, थँक्यू वेरी मच. हांव मागता गांवच्या भाव भयणां कडेन की जे भुरग्यां ते भुरगीं हिंगा शिकतात, जे आवय बापूय आसात, येयात इस्कॉलान, केन्ना केन्ना पळयात. इस्कॉलाक धाडलो ड्युटी काबार न्हू एक पेरंटाची, आपण्याचो चेडो शिकता इस्कॉलाक वयता ना वयता ही खबर आपल्याच्या आवय बापायन घेवंकूच जाय. बापूय म्हणटा आपूण बिझी आसता, आवय म्हणटा आपूण बिझी आसता, भुरग्याक टिचरी म्हणू शकता न्हू. एटलिस्ट वन्स इन अ मंथ एक पेरंट आपल्याच्या भुरग्या पासून टिचरी जावं हेडमास्टराक हे मेळूंकूच जाय, जाल्यारूच तुमकां कळतलें तुमचो भुरगो सारको आहा इस्कॉलान वर ना. तुमी सोद मातशें हांव एडवायस दिता काय म्हणून. येस, दीस इज माय ड्युटी तुमकां एडवायस दिवपाक, कित्याक हांव नोट करतां. जाय ते पेरंट येयच ना इस्कॉलांनी. आयज एक एक भुरगो नान जाता इस्कॉलांतलो, ल्हान ल्हान भुरग्यांक आयज किडनॅप जाता. भुरगो इस्कॉलान येयलो इस्कॉलाची ड्युटी, आवटसायड दे गेट पेरंट्साक ड्युटी. सो हांव मागतां तुमचे कडेन एक रिस्पॉन्सिबल पेरंट्स म्हूण ह्या इस्कॉलान विजीट करचें, आनी तुमचे कडेन कितें आदार जाता जाल्यार ह्या इस्कॉलाकूच येवचो हें सांगून हांव तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा. आनी आमच्या टिचरींक आनी हेडमास्टराक वन्स अगेन शाबासकी, देव बरें. मोहिनी देवीच्या वाठारांत ह्या सुंदरशा गांवांत सादोळशेच्या गांवांत आनी सराउंडींग एरियेक पळयलें जाल्यार दिसता की एक वेगळें वातावरण, बरेंशें थंडशें वातावरणांत
सादोळचे इस्कॉलाचो आयच्या गॅदरिंगेच्या दिसा आमकां काणकोणचे लाडके सगळे पावपी जेन्ना उलो मारता ते उलो धांवन येवपी आनी खंय जेन्ना ज्या जाग्यार आपयता त्या जाग्यार केन्नाय भेदभाव करपी न्हू तो खंयच्या पार्टीचो तो खंयच्या आडीचो अशें केन्नाय चिंतपी न्हू आनी दुसरें म्हळ्यार तो स्कॉलाचे आयज जेन्नासान 2 वर्सां जाली तो परत ह्या काणकोण काउन्सिलचे आमदार जाला बाबी इंदोर बाब तेणे स्कॉलाची डेवलॉपमेंट हे आपले फस्ट रायट आनी तो पयन करपाक जाय ह्या उद्देशान सगळे कडेन आमी तो काम करता ते दिसता फाटले दिसान कंटिन्यू पेपराचे दिसत आसले ते गांव डोंगरी मोतीगांव त्या सायडीच्यान काम करताले आनी आमकां खूब बरें दिसलें की आयज आमची पीटीए तशें हेडमास्तरान थारायलें की इंदोर बाबा हांगाड या आनी जे इस्कॉल बंद पडटाले ते इस्कूल परत चालू करपाचे जे सिंहाचो वाट आसा त्या आमदाराक ह्या जाग्यार हाडून सगळ्या लोकांक दाखयन दिलें की ह्या आमदाराक शिक्षणाची कितली कळकळ आसा आनी गांवची उदरगत कशी जावपाक जाय असो विचार आसलो असे आपल्यान जर खंयच्या पोर्शनाक गेले त्या पोर्शनाक गेले नंतर जर त्या गांवांत खंयचे पंच आसूं दी पयले आमदार जावन गेले आसूं दी जावं लोकल सोशल वर्कर आसती जे धडाडी हॅल्प करता काम करपाक फुडें सरता तांकां सद्दांच एप्रिशिएट करपी असो आमदार ज्या काणकोणाक कितलीशीं कामां स्वता आपल्या त्रासांत त्रास काडून धडाडीन तेणी जी आदी ह्या दिसांनी इनॉग्रेशन बी सगळीं काम केली तेतूंत सुद्दां पयलीं जे आमदार जावन जावन गेला तांकां सुद्दां एप्रिशिएट करपी असो आजी गोंयांत जर पळोवपाक वचत जाल्यार निस्वार्थीपणे उलयपी असो आमदार आयज ह्या कार्यक्रमांत आमकां लाभलो बरें उमेदीचें हें आसा कारण तेणी एक बऱ्या पैकी ते विचार मांडले खरें की डान्स आनी हेंच केलें म्हण जायना तेजे बरोबर थोडे अशीच दाखयन दिवपाक जाय स्टेजीचेर स्क्रिप्ट अशें दाखयन दिवपाक जाय जे आवय बापायक भुरग्यां बद्दल मोग वाडपाक जाय आनी भुरग्यांक आवय बापाय बद्दल मोग वाडपाक जाय खरेंच ह्या सादोळचे स्कॉला मार्फत एज ए पीटीए चेअरमॅन आनी सगळ्या मॅनेजमेंटा मार्फत इतर बाब तुमचे आभार मानता ह्या गांवचे पंच सद्दांच आमी तरी लेट जाता पूण पंच पयलीं पावता असो पावपी आनी जेका मोग आसा ह्या सादोळच्या गांवचो आनी ह्या इस्कॉलाचो असले म्हाजे मित्र आनी सद्दांच पावपी जे आपल्या हातीन जाता तितले करपी असो ह्या गांवचो धडाडीचो पंच बाब बिपीन हे इस्कॉलाक जिरोतल्यान शिखरा पर्यंत पावपाचो सतत प्रयत्न करीत रावपी ह्या गांवचेच आनी आमचेय जेन्ना आमी हायर सेकेंडरी शिकता तेन्ना आमकां शिकयपी आमचे आदर्श जेका काणकोण एक आदरान पळयता आनी जेन्ना आमी हेडमास्तरा बरोबर एक्स हेडमास्तर भाटीकरा बरोबर खंयच्या इन्स्टिट्युशनां वयता खंयच्या कार्यक्रमां आमी बरोबर जर केन्ना आसले जाल्यार एक सगळी कशी वा कशे तरेन बरें बरें पदाचेर पावल्ले रिस्पेक्टान उलासरा कडेन पळयता तेन्ना आमकां सुद्दां खूब बरें दिसता की आमच्या काणकोणच्या सराचेर कितली सुद्दां वावा करपी आमच्या काणकोणच्या भायर लोक आसा ते असले आनी मेहनत घेवपी सतत आतां अशें म्हणल्यार सुद्दां जाता की ह्या इस्कॉलाचो विजिलन्स कमिटी कशी आसता पळय मायेची कमिटी जेणे तो येता आनी जर सकल वयर खंय जाता तेंकां समजून सांगपी पूण तेजे भितर भंय दिवपाची पळय प्रयत्न करता पूण भंय दिता आसता मायेन भंय दिवपी असले आमचे हे गांवचे सर एक्स हायर सेकेंडरीचे तशें हांगाचे प्रिंसिपल भाटेकर सर तुमकां चिर म्हणप आसना तरी एक एज ए फॉर्मेलिटी म्हणून तुमकां ह्या कार्यक्रमांत आयज अनुमानीत परबी दिता तशेंच केजी हो बरो एक हुशार भुरगो आनी एक तो इजो लोकांनी मुद्दाम जाय तेका स्टेजीर बसपाक लागले इतलेंच की भुरग्यांक जे आज शिकता सगळ्यांक तेंकां कळपाक जाय की काणकोणांतले भुरगे बरोबर वेगवेगळ्या फिल्डांतल्यान तशें वयता आनी ते कितें करता ते तशें तुमी बी करपाक जाय अशें करपी सद्या तेजे आमी तो बरयता तेजेर आमी ग्रुप्सां बी पळयता वेल एप्रिशिएट करपा सारको एक डॉक्टर काणकोणचो बापक्याची आयच्या कार्यक्रमा येवन म्हण तुमकां तुमचे आमी आभारी आसा सर लोकां कडेन उलयता आसता न्ही असो मायेळ मोगान हांसत नासत उलयपी
तेज बरोबर दोन स्कॉलाचे एक हायर सेकेंडरी आणि काणकोण या सादोळशे स्कॉलाचे ते मॅनेज करपाक ताका बरोबर ताका कितलीशे सोशल वर्क लागता. मागीर सोशल फिल्डांतल्यान पावरफूल असो आनी इस्कॉलां दोन सायडीक बरें बॅलंसींग करून आनी चड टायम चड एफर्ट आनी आपले सगळे टिमीचेर जितले इस्कॉलाची सगळी टीम आसा ते टिमीचेर आपलो विश्वास दवरून काम करून घेवपी असले म्हाजे आदर्श. आनी ह्या इस्कॉलाचे हेडमास्तर सुदेश सर, सगळे पीटीएचे पदाधिकारी हांगा जमले सगळे ह्या वाठारांतले ह्या गांवचे तशे सगळे पेरंट्स सगळे भुरग्यांनो आनी भावांनो तुमकां सगळ्यांक एक लास्ट एक मॅसेज दिता. ही गॅदरींग एक इतल्या खातीर आसता की वर्स भितर जे सॉरी आमकां हे गांवचे आदले सरपंच आनी एक्स पीटीए चेअरमॅन महेश बाबा तांकां उलोवणी परबी दिता. तशेंच ह्या तुमगे मॅसेज इतली दिता की ह्या प्रोग्रामांतल्यान एक सांगून दिता इस्कूल की तुजी भुरग्यांक कितले दिसूक फुडें पावला, कितले दिसूक कार्य केलां, तुजी भुरग्यांक कितले दिसूक हुशारा हे पेरंट्सां एक मॅसेज दिता. आनी पेरंट्सांक जाणून घेवपाक जाय की ही मॅसेज सोंपली आमगे भुरगीं कितली हुशार आसता तुमकां कळ्ळें. पूण आयच्या दिसा सावन तुमी सगळीं पेरंट्सांक चिंतपाक जाय, याद करपाक जाय इस्कुलाचे मजेचे एक्टिविटीज जावं शिक्षणाचे कितें पळय आसा ते सोंपले आसा. आतां भुरग्याक आपल्या भुरग्याचे लक्ष दिवपाक जाय आनी भुरग्यांक भरपूर अभ्यास करून बरे मार्क्स घेवपाक जाय हेजेर तुमी सगळ्यांनी लक्ष दिवपाक जाय. आनी सगळे पेरंट्सांनी आपल्या भुरग्याचेर धावे बी आसा पळय सगळे 100% ह्या इस्कॉला जातलीच पूण डिस्टिंक्शनां येवचे ते पेरंट्सांक त्रास घेवचे अशें म्हाजी ह्या पेरंट पीटीएचे चेअरमॅन म्हणजे एक तुमचे कडेन एक विनंती आसा. आनी टायम जावन आतां गॅदरींग जातली तुमी सगळे लास्ट दिसून सगळे बसून ह्या भुरग्यांक उमेद हाडची आनी परत बरोबर एक्टिविटीज करपाचे हांकां प्रोत्साहन दिवचें असं सगळ्यांक पेरंट्सां कडेन मागता. आनी हो फॉर्मल प्रोग्राम हिंगाच सोंपलो असं जाहीर करता आनी तुमी सगळें देव बरें करता.